मुखेल वड काळजान तावन ताचे ताका चुरचुरे दिसले। नियाळाक आदार आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजूक त्या लोकांक पळोवन चुरचुरे दिसले। जेजू आनी ताचे शीस लोकांक शिकवण दिवन खूब तोखतात आनी जेजू आपल्या शिसांक विसव घेवंक सांगता। लोक जेजूची बरी खबर आयकूंक ताका सोदून काडूंक आनी ताची शिकवण आयकूंक घेवंक ताचे थंय येतात। जेजू जाणा आसलो हो लोक खूब तोखला आनी भुकेन आसा, तरी पूण आपणाची शिकवण आयकोपाक आपल्याक सोदतात तेन्ना जेजू तांचे चुरचुरे दिसतात। जेजू त्या लोकांक आपल्या शिकवण दिता भुकेन आसलो खरो, पूण जेजूची शिकवण आयकतालो ह्या पासत तो आपल्या शिसांक सांगता, तुमी तांकां कितें खावंक दियात। शीस भुरग्यां लागीं आसलोले 5 उंडे आनी 2 मासली घेवन तांचे जेजू आशिर्वाद घालून लोकांची भूक मारता। आमचो मोलादीक वेळ टीव्ही, मोबायल वो लोकांच्यो खबरो करून न्हय, पूण देवाच्या उतराची शिकवण आमचे लागीं घडटा ते परी दुसऱ्यांक दिवंक जाय। जावं आमच्या घरांत, विभागांत वो वावराच्या जाग्यार आमची जी भावां भयणां जेजूची शिकवण नासतना जियेतात तांकां पयलीं दिवंक जाय। जेजूक सोडून गेल्यात आनी कोश दुकान सांपडलोल्यांक आनी भायर आयलोल्यांचे चुरचुरे करून तांकां जेजू लागीं हाडूंक वावरूंक जाय। म्हजो थाराव दर दिसाक वेळ काडून दुसऱ्यांक देवाची शिकवण दिवंक वावुरतली।